हॅलो गोंयकारा, आज आमी गोंयच आनी एक स्वीट करुया आनी हें बरें एकदम स्वीट. हें आमी आमगे माय स्वता आमकां कोण दितालो, म्हाका गुळास येता. सो हांव आतां करुया हें. एक म्हणटा भाजलो तांदळाचें सादोण. सो भाजलो तांदळा सादोण करुया आमी आयज. आनी तें करपाक आमकां एक माप वो हें एक आयदन आमकां तांदूळ जायो. आनी हें तांदूळ तुवें आतां हेजे दोन ओद करपाचें. ओद उदकां घालपाचें आनी ओद तांदूळ तुवें भाजपा जायो. आनी एक माप तुका उणें एक माप तुका वो सोय जाय. तुका फ्रेश खोबरें नाल्ल आहा जाल्यार फ्रेश कर. हांव डेसिकेट ड्राय करता. सारकें एक माप आहा. आनी गोड जाय आमकां. सो गोड जाय तितून टेस्ट करूंक पडटलें कित्याक बरें गोड वयता तेका. सो हांवें आतां हें ऑलरेडी तांदूळ ओद माप हांवें तांदूळ रोस्ट केला वो तव्याचेर वो भाजिला. आनी वो तांदूळ हांवें म्हणजे राती कोडे हांवें उदकां घालून दवरलो. सो आतां हे दोनी वो सेपरेट ग्रायंड करतलो उदक घालना. आनी वो तांदूळ हांव ग्रायंड करता उदक काण. आनी मागीर वो खोबरें तिनी हितून मिक्स करतलो. हें खोबरें हांव ग्रायंड करतलो कित्याक हें ड्राय आहा देखून. सो हे मागीर तिनी तांदूळ हे दोनी तांदूळ मिक्स केले म्हणट ग्रायंड केले म्हणटरी हें खोबरें ग्रायंड केलें म्हणटरी मागीर तीन वस्त जातले. तांदूळ खोबरें आनी गोड मिक्स करपाचें आनी मागीर दाखयता. आतां हें तांदूळ हे भाजलेले तेजे हांवें ऑलरेडी ग्रायंड केलां. आनी हांव आतां रात ओवरनायट सुके तांदूळ घायले ते मातशें ग्रायंड करता. आतां हांवें गोड घायला ते तांदळान आनी हेचो हें तांदळां पीठ केलां हांवें. आनी आतां नाल्ल हाडिल्लो तो आनी हें सगळें मेळूया. आतां तुका गोड जोड आनी जाय जाल्यार पट चोय. मीठ जाय जाल्यार चोय आनी मातशें हालय. आतां हांवें बरें मिक्स करून गोड म्हाका जाय तितू हांवें चोयलां. गोडसाण चोयलें हांवें. आनी हांवें आतां दोन हितू कितें आयदनां घायलें हांवें. आनी हें मातशें एक 20 मिनट मातशें सेट जावं दिया. तें जालें म्हणटरी मागीर आमी स्टीम करूंक पडटलो. गोंया आमकोडे तो चोंदूर म्हणून आसता. सो त्या चोंदराचेर आमी तो स्टीम करूंक पडटा. सो हिंग चोंदूर ना. हिंग हांव मुको आहा ते भाशेन हांव स्टीम करता. मागीर दाखयता तुका कितें करून स्टीम करता. आतां हांवें हे हांडयेंत हें धांपणें घालून सकयल आनी एक आयदन दवरलां आनी हें धांपणें दवरलां आनी स्टीम वयर येता. तुका हे भाशेन स्टिमर ना जाल्यार तुज्यांनी तें बेक करूं जाता ओवनान करूं जाता. सो केक कितें उरता तेश कोन्न तुज्या म्हाका करपा जाता. तें व्हडलो जाप न्हू तें. आतां ही दोनी सादणां काडलें. हें दुसरें आहा तें रेडी जालां हिंगा आनी बरो वगत गेलो तेका. आनी हांव आतां ही घेवन हें करता. दाखयता सादण केसो तें. हें आमगेलें आतां सादण. हें आतां आमगेलें सादण जालें. सो समजा आतां हें भाजलो तांदळा सादण तुमकां कोण खातली म्हूण आनी हांव चड उरपा मेळटा म्हाका तुमी अशें कोन्न खायले म्हणटरीच. आनी देव बरें करूं.